पुरुषाचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. सकाळी वेळार देवाचे उतर आज म्हणटा की साम चॅप्टर 106 वर्स 4 तुझ्या परजेचो तूं करते त्या मोगाक लागून म्हजो उगडास कर. सर्वेस्परा म्हजेशी ये आनी म्हाका आदार दी. पण आज किर्तनकार आमकां म्हणटा की साम 106 वर्स 4 तुझ्या परजेचो तूं करते त्या मोगाक लागून तुझ्या परजेचो तूं करते त्या मोगाक लागून. जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तांत 3:16 आनी 17 देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक हे संवसाराक ताणें समर्पण दिलो. कित्या 17 म्हणटा की कोणेय नासाय ना जावच्या जेजू क्रिस्ता द्वारी बाचावी सुटका बेसांवां आशिर्वादां जावन घेवच्या खातीर. त्या खातीर उतर म्हणटा की आज म्हजो उगडास कर सर्वेस्परा म्हजेशी ये आनी म्हाका आदार दी. म्हजेशी ये आनी म्हाका आदार दी. त्या खातीर साम 121 वर्स 1-2 म्हणटा की आदार कोणातावन येता. ओन्ली देवातावन मात्र हर एक दिसा आमकां आदार येवंक शकता. त्या खातीर आज तुवें मात्र म्हाका आदार दिवंक शकते. तूं मात्र म्हाका बाचावी लाभोवंक शकते. तूं मात्र म्हाका नवें जिवीत दिवंक शकते. तूं मात्र म्हाका आयच्या दिसा येवच्या सगळ्या कश्टांतावन अनुभवांतावन अवघडांतावन अनावतांतावन आवरांतावन वदाळांतावन आज उण्यापणांतावन अस्कतकायेतावन म्हाका सुटका लाभोवंक तुज्या लागीं मात्र साध्य आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या सकाळच्या वेळार आमचो भरवोसो त्या सोम्याचेर आमी दवरूंक जाय. हर सकाळी आमचें काळीज आमचें मौन आमचें जिवीत त्या सोम्याच्या हातांत समर्पीत करूंक जाय. आनी म्हणूंक जाय सोम्या आज म्हजें काळीज म्हजें मौन म्हज्या काळजांत वायट वोंदवण्यो भिरांत कावजिणी अस्कतकाय असमाधान आज म्हज्या मोतींत नाका जाल्लीं चिन्नां दंडोळणेचीं चिन्नां ही सगळ्या चिन्नांतावन म्हजें मोत नितळ कर. म्हजो आत्मो नितळ दवर नितळ कर. म्हजो आत्मो तुज्या पदवेन बोर तुज्या सक्तेन बोर. आज आमी माग्या विशेशतेन सकाळच्या वेळार आमचें काळीज आमचें काळीज आमचें मौन आमचें जिवीत आमचो आत्मो जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया.
आनी दैवीक सकत आमच्या देवनी उच्चेर माग्या आज म्हणया प्रथम म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा सर्गीच्या दनिया अर्घा तुका सगळे अर्घा दिया त्या देवाक सिर्फ अर्घा दिया तुझो तुझे काळीज तुझे मन तुझो आत्म तुझे जिवीत सुमेच्या थंय समर्पण दी सुमेच्या थंय समर्पित कर अर्घा दिया ताका आज म्हजी जिवीत सुमे तुझ्या हातान दिता म्हजी मोत चंचल मोत अस्कतकेची मोत असमाधानाची मोत इराराची मोत हांव तुझ्या हातान दिता म्हजी कूड म्हणजे कुडीचे सर्विश्वे हांव तुझ्या हातान दिता जांफरो आज कुडीच्या विश्वान बोळना भलायकी ना भिरांत कावजणी तुझ्या जिवितांत रिगोन आसा सगळं अस्कत कायता देवाक अर्घा दिया ताका वाकणा जांफरो तुका भलायकी ना जांफरो तुजी मोत हेणे तेणे गोवते आसा जांफरो तुका भावार्थ ना जांफरो देवाचे उतर वाचूंक जायना जांफरो कावजणी भिरांत जांफरो आयचो दीस कशें चलोन वर जे म्हणलें टेंशन सगळे जेजू मुखार उबारा ताका अर्घा दिया ताका स्तुती करा ताका वाकणा ताका दिनवास या तेन्ना सगळे आमचे कावजणी भिरांत अस्कत असमाधान आमकां सण पयस तरी एक दैवीक सकत ह्या सकाळच्या वेळा तुमचेर तुमच्या कुटुंबाच्या सनेचेर तुम्ही रावल्या घराचेर दैवीक सकत वाळून येतले म्हणया सांगता म्हणून म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा सर्गीच्या दनिया अर्घा तुका महिमा तुका जावं होगळाप तुका जावं आता आणि सर्वदा महिमा तुका जावं होगळाप तुका जावं आता आणि सर्वदा म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा त्या देवाक अर्घा दिया ताका वाकणया ताका स्तुती करया तुझी दैवीक सकत ह्या सकाळच्या वेळा म्हजे देव सुम्या तुझ्या आत्म्यान म्हाका भर सुम्या म्हजे भितर उणेपण पयस कर जेजू तुझी काकूळत म्हजेर आज देव जेजू सडवंदर म्हजो तारो सर्वांचो बावडू कसो हांव उपकार वत तुजी काकूळत बावडाचेर तुज्या पाटय दैवीक आदार म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हज्या देवा सर्गीच्या दनिया अर्घा तुका महिमा तुका जावं होगळाप तुका जावं आता आणि सर्वदा महिमा तुका जावं होगळाप तुका जावं आता आणि सर्वदा आता आणि सर्वदा त्या सकाळी छोट्या सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया वाकण्या दिनवास आसतना हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव सविता कोडयाळतान उलयतां. हांव म्हज्या 2 भुरग्यांचे साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या 2 भुरग्यांक जून मंथांत ताप आयिल्लो. नॉर्मल जावन तांकां ताप आयला 7 to 10 days विथ डॉक्टरच्या उक्तांत आसतालो. लेकीन तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करीत आसली आनी ह्या फावटी विथीन 2 days तांचो दोगांयचो ताप रावलो आनी ती बरी जाली. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या चेडवा भुरग्याची. ताका 2 वर्सां. ताका जल्मात जावन तो मॉस्किटो बायट जाल्यार ते एलर्जी जावन पोट जावन इन्फेक्शन जातालें आनी ते गूण जावंक मस्त दीस काडून घेतालें. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. जुलय 10th आयतारा दीस ताका एक मॉस्किटो बायट जालें. बट कसलेंच इन्फेक्शन वा कसलें स्पॉट जायनासतना त्या मॉस्किटो बायट जाल्या जाग्यार कसलेंच कत समेत नासतना देवान ताका गूण केलो. तशेंच आयच्या दिसा ताका
बेबी सिटिंगाक हांव कारार वोमगण वेता आसतना मुखल्या कारान सडन ब्रेक घालतना म्हाकाय ब्रेक गरजे पडली. त्या देखून म्हज्या सायडीन त्याच टायमार सायडीन आशिल्ल्या म्हज्या भुरग्यान बॅलन्स मेळनासतना सकयल उचलून पडलें. जाल्यार कांयच बादाक जावनासतना कांयच प्रॉब्लेम जायनासतना कसलेंच हें जायनासतना देवान ताका राखून व्हेलें. कित्याक म्हळ्यार हांव आयजाया 41:10 सदांय ताका बेबी सिटिंगाक व्हरतना म्हणूनच वता. सॉंग टायपार हांव म्हणटा. हांव सांगतना म्हजे ओटो तेंय सांगता 2 वर्सांचे तरी हांवें सांगतना भियेनाका, हांव तुजें सगळें आसा, घाबरनाका, हांव तुजो देव, हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या जैतिगो तुज्या हातांत तुका सांबाळटा म्हणटाना तेय म्हजे सांगता. त्या देखून देवानच ताका राखलो म्हूण हांव पातयेतां, भरवशान हांव पातयेतां. त्या देखून हांव देवा काळजांत हांव नर्गां दितां. हांवें मागले सर उपकार देवान म्हाका फोव केल्याक. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आमचे खातीर तांणी मागिल्ल्याक थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्राइज द लॉर्ड. हांव सुनीता. पयल्यान पयले हांव अर्घ दिता धन्य देवाक म्हजे तें केल्ल्या तीन मिरेकला खातीर. फर्स्ट हांवें म्हज्या भयणीच्या मल्टिपल फायब्रॉइडा खातीर वर्ड ऑफ गॉड विचारले. ब्रदर प्रकाशान म्हाका धाडिल्लें तें हांव आनी म्हजी भयण आनी म्हज्या कुटुंबाची वचून आहली. ताका मस्त ब्लिडींग आनी आसलें. सो ताज्या मागीर तें उणें जालें, ब्लिडींग आनी उणें जालें. ताज्या मागीर तें मस्त फायब्रॉइड आसल्या वरी गेल्या त्या म्हयन्यान ताजी सर्जरी करून युट्रस रिमूव केलें. आतां तें बऱ्या बळयकेन आसा. तशेंच म्हजी फ्रांसाची विजा रिजेक्ट जाल्ली. सो हांवें परत्याक स्पेनाक एप्लाय केल्ली विजा. सो त्या टायमार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. सो ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हांव ती वाचून आसली आनी फायनली म्हजी विजा इश्यू जाली. मागीर ताज्या मागीर हांवें काम करचे कडेन हांवें पळोवच्या बेबीक कठीण ताप आसलो. 41 डिग्री सेल्सियस एवरी 4 आवरली. कितले पेनोडॉल आनी जे मेडिसीन दिल्यार एवरी 4 आवरली येवन तसलो 3 दीस तशेंच आसलो. तिसऱ्या दिसा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी सगळी रात हांवें रिपीट करनासली. सकाळीं जाताना तसो ताप कंप्लिटली उणो जाल्लो. इतले व्हड आजाप केल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीसस. लव यू जी. जण एकले सो बसवणी आमी सांगत म्हणून उसार्याने म्हणया. 2 सामुएल चॅप्टर 22:4. सर्वेस्परा स्तुती फावो ताका उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. 2 सामुएल चॅप्टर 22:5. मरणाच्या लारांनी म्हाका विडो घालारी विनाशचे आवर मुझेर आयले. 2 सामुएल चॅप्टर 22:6. पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवड घालो मरणाचे पास म्हज्या मुखार आसले. 2 सामुएल चॅप्टर 22:7. म्हज्या आकंतान सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानार पडली. साम चॅप्टर 86:5. सोम्या तूं दयाळ आनी बगसूंक तयार तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमी तुजो मोग. साम चॅप्टर 50:15. आकंताच्या दिसा हांव तुका उलो हांव तुका उलो मारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलो. ह्या वेळा परत 2 टेस्टिमनी आयकुया. त्या सुम्याक आज आमी अर्घ दिवया. हांव सिंथिया मूड भितरूतावन उलयतां. म्हज्या दुवेची साक्स दिवंक हांव आशितां. म्हज्या दुवेक फूट माउथ डिसीज जावन हाय फिवर जावन कन्वर्शन आयिल्लें. हॉस्पिटलाक व्हेलें. टिपेट स्पॉन दिल्यार ताचें ताप देंवन येतलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें थंय हॉस्पिटलान मागलें ताचे खातीर. त्याच घडये ताचो ताप सुटलो आनी ताच्या पांयान मस्त घाय जाल्ले ते ड्राय जावन आयला. येद्या व्हडा उपकारा खातीर काळजांतावन हांव अर्घ दितां. आनी एक टेस्टिमनी दिवंक आशितां. भुरगें म्हजें इस्काला वचून येतलें.
हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें सदां रिपीट करनासलें. आतां म्हजें भुरगें इस्कॉलाक वेते आसा. जेजून इतलें व्हडलें अजब केल्याक काळजांत हांव अर्गां दितां. प्रायज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हांव हालींच दुबयतावन उलयतां. हांव म्हज्या धन्या देवाक अर्गां दितां. हांव एक साक्ष दिवंक आशेतां. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव प्रस्तापाक पावतां. 4 डिसेंबरांत म्हज्या पुताचें काजार जालें. खंयचेंच आडखळ्यो नासतना बऱ्या तरान जालें. चिंतिल्ल्याच्या की वर्त्या मापान जालें. हांव धन्या देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमच्या खातीर मागलेल्याक देव भरपूर आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागतां. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4 देवाची उतर आज म्हणटा की मनीस उंड्या मात्र न्हय बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरांची येता. हर एक उतरांची येता. म्हज्या मगजनो फाटल्या दिसांनी हांवें तुमकां सांगलें एका व्यक्तीचे घडीत हप्त्या 4 दीस ते दनपरां कांयच खायना. मात्र कितले लागत उपास जावन मागोन आसा. म्हणटा की म्हाका बूक चड खाणचें पण चड म्हाका जाल्यार ज्या परिस्थितीन हांव सांपडली देवान म्हाका त्या कश्टांतले निवारले. त्या खातीर असल्या परिस्थितीन जिवच्या जण एकल्या व्यक्ती खातीर हांव मागोन आसा. हांव मागोन आसा. उतार पळया मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरांची येता. देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते उतार 2 धारीच्या तलवारी बरी. कित्याक आज तुमकां हर एक वेळा बायबल घेया. बायबल कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मगजचे न्हू देवाचे उतार आमच्या जिबेर आसूंक जाय. देवाचे उतार आमच्या शिरांनी आसूंक जाय. कितली घडिता कितली टेस्टमन्यो हांव आयकून आसा की भुरगीनांतल्या भुरगीं जर 9 वर्सां जावन एका भयणीक भुरगीं नातली आज ती गर्भेवन जावन आसा. आनी डॉक्टरान ते भुरगे काडीचे म्हणलें जाल्यार आज ती गुरवार जावन आसा. परतून तोच डॉक्टर म्हणटा कांय ना सगळें नॉर्मल आसा. हे मनशा द्वारे असाध्य म्हज्या द्वारे आनी कोणा द्वारे असाध्य जावं फुरो देवा लागीं सर्व संगती साध्य. आनी हर एक दिसा ही भयण देवाचे उतार बायबल वाचचे मागचे देवाचे उतार हर एक वाचचे देवाचे. कित्याक आमी देवाचे तर वाचचे कित्याक म्हळ्यार संवसारांत आमी जिवन आसा. आमच्या मदीं हर एक नेगेटीव थिंकींग जावं फुरो आमी जावं फुरो विंगड रितीन फसल्या. थोड्या फावटी आमी सलाह देवाचे मागून घेना. देवा हांवें हाचे खातीर पयशे दिवचे की नाका तूं म्हाका सांग. थोड्या फावटी इमोशनली आमी कितले लोकांच्या दोळांतल्यान दुकां गळोन आसात. म्हज्या मगजचे कितल्या लोकांनी म्हणलें आसा म्हाका. हांव खंय रितीन वयता हांव आयकून आसा. मात्र आमच्या पॅटिशन ग्रुपांत ऑल्सो म्हज्या मगजचे आज देवाचे उतार आमकां वायटांत आमकां सुटका लाभयता. देवाचे उतार उजो जावन आसा. वायट आमच्या जैत व्हरूंक जायनाशें देवाचे उतार आमकां सांबाळून राखून व्हरता. त्या खातीर परतून पळया जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 पळया. आणि शब्द मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियलो. पळया शब्द मनीस जालो. शब्द असतो जेजू मनीस जावन तो आमच्या मध्ये जियला. त्या खातीर सतान आनी महिमेन आसता हर एक वेळा तेजे सत आमी अनुभव करून ताची महिमा आमी पळोवन आसा. परतून पळय जॉन चॅप्टर 5 वर्स 25 एक घडी पळय आमी सतस हांव तुमकां सांगता मेल्ल्यांनी देवाचो पुताचो ताळो आयकूंचो काळ येतलो मात्र न्हय तो येदळूच आयला. जी कोण हो ताळो आयकतात ती जियेतली. जी कोण ज्या सोडबंदराचो ताळो आयकतात ती जियेतली. म्हज्या मगजच्यान त्या खातीर जेजू म्हणटा हांव जियेता त्या खातीर तुमी जियोंक जाय. हांव जियेते आसा तुमच्या भितर. हांव जियेता. म्हज्या मगजच्यान आमकां देवान जियोंक शिकयला आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात. कित्याक शब्द मनीस जावन तो आमच्या मदीं जियेते आसा. आज एका उंड्याच्या रुपार आज आमच्या मदीं 1000 आसा. 2 जाण एका मनशाची मागता आसतना आमच्या मदीं 1000 आसा. जेन्ना आमी ताका उलो मारता तो आमच्या लागीं येवन आसा.
ते परतून पळय जॉन चॅप्टर 6 वर्स 56 57 58 एगडी वाचचे आमी अपर मॅन म्हणटा पळय जो कोण म्हजे मांस खाता जो कोण म्हजे मांस खाता आणि म्हजे रगत पियेता आणि म्हजे रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आणि तांचे ते हांव जियेता तांचे ते हांव जियेता म्हज्या मोगाचेनो आज हर एका येवक्रिस्तच्या बलिदानान हर सकाळी जावं आमकां तेच जिबी दिवचे मानना तो जेजू स्वयं आमच्या भितर येवन आसा परतून वाचचे आमी तेच सेंटेन्स जो कोण म्हजे मांस खाता आणि म्हजे रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आणि हांव ताचे थंय जियेता तो म्हजे थंय जियेता आणि हांव ताचे थंय जियेता आमी विंगड न्ही आमी दोगांय एक जावन आसा जो कोण म्हजे मांस खाता तो रगत पियेता आज तो म्हजे थंय जियेता आणि हांव ताचे थंय जियेता इतल्या अपुरबायची ओळी पळय आमच्या मोगाचेर देव आमचे भितर जियेता जाल्यार खंयचे कश्टाक आमी वळख जावना परतून 57 आमी वाचचे एगडी बर आमी जशे जिवंत बापान म्हाका धाडला जसे जिवंत बापान म्हाका धाडला आणि बापा वरवींच हांव जियेता बापा वरवींच हांव जियेता तशें जो कोण म्हाका खाता जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेता तोय म्हजे वरवीं जियेता जो कोण म्हाका खाता तोय म्हज्या वरवीं जियेता आज देवाची उतरां हर एका सकाळी आमी खावन आसा आज हर एक मिसाच्या बलिदानान जिविताला जिवीत दिवचे उंडो आज सर्गीस उंडो सासणी जिवितास उंडो आमी खावन आसा म्हज्या मोगाचेनो आज खंडी जावन आमी जियेतले परतून पळया जॉन चॅप्टर 11 वर्स 25 पळया इकडे भर आमी जेजून तिका सांगले हांवच पुनर्जीवन पावन हांवच जीव जो कोण म्हाका सत मानता तो मरस जाल्यार जियेता आज जियेता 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 आमी आयकून आसा कित्याक स्वयं जेजू म्हणटा जसे हांव जियेता आनी तुमी जियेतल्यात आज आमकां जेजू ह्या संवसाराक आयला जियोंक शिकोवच्या खातीर आज जायते कडेन म्हज्या मोगाचेनो आमी कन्फ्यूज जावन कोणाचे बुलोवण्याक वळख जावन तात्कालीक काणयेक वळख जावन लाखांनी स्पेंड करन दुखां गळोन कावचेवन लास्ट मोमेंटार वायट संवयेक सुसायड करचे इरादे पडच्या बदलाक जियोंक शिकोवच्या त्या सोडवंदराक हर सकाळी आमी उलो मारया हर सकाळी ताका आराधन करा ताच्या सांगात रावया तेन्ना ही बुलोवणेची उतरां आमच्या कानार पडच्या पयलें तो देव आमकां राखून व्हरतलो तो देव आमकां सांबाळून व्हरतलो ह्या दिसांनी ह्या फाटल्या 1.5 वर्स जाता हांव कितें टेस्टमनी आयकून आसा देवान आमकां राखले कोणे आमकां राखले देवान आमकां राखले कोणे आमकां राखले कोणे आमकां राखला देवान आमकां राखला कित्याक म्हणल्यार आमी अस्कत म्हूण जाणा आमी कश्टाक वळख जाता म्हूण जाणा आमी ह्या संवसाराचे बुलाणे सांपडन सकयल पडटा म्हूण देव जाणा त्या खातीर आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक ताणें आमकां आमच्या खातीर धाडलें मात्र न्ही ताच्या उतराद्वारे आज आमी जियेत आसतना ताचेर पातयेवन आमी जियेत आसतना ताचे तें एक जावन आमी जियेत आसतना तोच आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो परतो जॉन चॅप्टर 14 वर्स 19 एगडी पळय आमी आनी थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळयोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्या पळय परतून देवाचें म्हणटा हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्या आज तो जेजू आमच्या संगत जियेते आसा त्या खातीर आमी जियेतले हांव एगडी भर आमचो हात आमी उक्ते दवरया दोळे आमचे तांपया आनी मागया मोगाळा जेजू आज तुका आमी अर्गायता वाकणटा दिनवासता सुम्या जेजू हर एका वेळा तूं आमकां जियोंक शिकोवन आसाय तूं आमकां राखोन आसाय आनी सांबाळना आसाय तुज्या मोगा लागीं तूं आमकां एक कन्न दवरना आसाय सुम्या जेजू तुज्या भोवभाग्यवंत अमोरीक रक्तान आमकां नितळ कर एक नवें जिवीत तूं आमकां लाभोवन आसाय सुम्या जेजू आज हांव मागता हांव आयसीयूंत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या तोंडीर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या कश्टान आसल्या दुखान आसल्या आज कोण ऑपरेशन म्हणला जावं आज काम नातली कामाच्या सोदण्यार वचून आसात जावं विंगड विंगड गरजेक सांपडलात ह्या जण एकल्या बाबणे तुज्या आमकां उबारता हांव ह्या सकाळच्या वेळार हांगा कितले पॅटिशन धाडलां कितले वेळ चाटकन आसा कितले वेळ आपले गरज उसार आसा तांचे जण एकल्याची गरजो आज आमी तुज्या आमकां उबारता हांव तुज्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर वायटा तो निवार आयचो मंगळार असो दीस आशिर्वाद असो नंदन जाल्लो तुजे ते एक जावन जियोवचो तुजे ते मेकळे जायनासतना तुजेर होंदोवन जियोवचो दीस आमच्या जण एकलो जावं दी म्हणून आमी तुका उलो मान मागता हालेलुया हालेलुया
अर्घा तुका जेजू महिमा तुका जेजू तुझ्या भाग्यवंतांनी अमोरीक रक्तान आमकां नितळ कर आशीर्वादीत कर बेसवानी बोर सगळ्या संकटांतून सगळ्या बंदखणीतून आमकां सुटला बाई आज मंगळाच्या दिसा सगळ्या वाईटातून आमकां निवार जेजू समय तू आमच्या मुखार वस्तुमे जेजू वाऱ्या वादळातून अनवरातून विघ्नातून केस्तातून कर्कतातून आमकां राखून वर तुझे उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा तुझ्या उतरान भरोसो दवरून आज मागता आसतना सगळ्या वाईटातून आमकां निवार सगळ्या अस्कत आमकां सुटला बाई धाड तुझ्या पवित्र आत्म्या सुम्या तुझ्या दैविक शक्ती आमकां बोल स्पर्श करायच्या दिसा सगळे अस्कत काय आमचेतन अपयस कर म्हणून आम्ही तुझ्या लागी पारातून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाच्यान प्रत्येक तरान म्हाका 22, 23, 24 तारखेर 3 दीस आमचे रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा एटलिस्ट एक आमच्या प्रधानमान बरे आमच्या खातीर मागोवंक जाय तशेंच बॉम्बे जायतीं कामां आसात म्हाका तुमच्या मागण्याचो आदार म्हाका जायचे तशेंच म्हज्या मोगाच्यान आज विशेष रितीन मागया कित्याक म्हण आयचो दीस सोम्या सांगात आमी जियोवया तशेंच ह्या ब्रेस्तारा 4 ta 6:30 विरवणेचे मागणे सक्रामेंत भाय दोन आसतले 6:30 ta 7 मीस 7 ta 9 विशेष सगळ्या घरचे खातीर मागता हांव ह्या स्वत्र आसतलो आनी विंगड विंगड घरचे खातीर मागतना जाता तितली पावणी बॉम्बेंत आसली येया आराधना करूया सांजेच्या वेळार त्या सुम्याक ताका वाकणया आनी दिनवास या हर एका समस्येत तो जेजू आमकां सुटकाला पळयतलो परतच्या टेस्टिमनी आयकुया आमेन. हांव रोजी पिंटू उलयतां विरा हांव काळजांतान देवाक अर्गां भेटयतां. म्हजी 3 साक्स जावन आसा. म्हजी पयली साक्स जावन आसा म्हजी दोनी भुरग्यांक हांवें हॉस्टेलांत घायला आनी म्हजो व्हडलो भुरगो 9th स्टँडर्ड आनी धाकटो 4th स्टँडर्ड आनी हांव एप्रिलांचे 20 तारखेर ताका हाडूंक गेले त्या वेळा व्हडलो चेडो पास जावची गॅरंटी ना जरी तर फेल जाल्यार ताका आमी काडटात म्हणून लागली मॅडम. त्या वेळा म्हाका मस्त बेजार जालें आनी हांव त्या वेळा घरा आयलें आनी म्हज्या फ्रेंडाक फोन केलें. म्हज्या फ्रेंडान सांगलें भिये नाका देवा कडेन माग तुजो भुरगो पास जातलो म्हणून लागलें. तशें मागीर तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक वॉयस मेसेज करून धाडलें म्हज्या भुरग्या पासून मागूंक पास जाल्या पुरो म्हणून आनी तेणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांव दनपाराचे 3 वरार हांव आनी म्हजी दोनी भुरगीं दिंबेर पडोवन मागणें केलें आनी ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते रावलें आनी काम करता आसतना बी हांव रिपीट करते रावलें. इतले वर्ड अजाप केले आनी म्हजे दोनी भुरगीं पास जाले. इतले वर्ड अजाप केले धन्य देवा काळजांत हांव अर्गां भेटयतां. दुसरी साक्स जावन आसा म्हजो धाकलो चेडो कोरोनाच्या टायमार थंडी कोंकली ताप जाले मागीर ताका वखदां व्हरूंक हांव भियेलें कित्याक ती टेस्ट करूंक सांगतात म्हणून हांव व्हरूंक नायें आनी हांव ताका ताजे खातीर दिमेर पडोवन मागणें तागे आंगार हात धरून मागणें केलें मागणें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें ते रिपीट करते रावले. ते बी म्हज्या मागणें आयकले. इतले व्हडा जाप केले धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां भेटयतां. तिसरी साक्स जावन आसा म्हजो घोव रातीक 1:30 वरां इतले हाडदेर दुखता म्हूण म्हाका उठयलें. त्या वेळार म्हाका अर्दें पूस म्हणून लायलें. हांवें हाडदेर पुसलें जाल्यार ताका गूण जायना तो म्हणून लायलो आनी चेड जाते आहा म्हणून लायलो. त्या वेळार हांव भायर वयचें भियेलें राती टायमार कित करूं म्हूण म्हाका कळुना. त्या वेळार हांवें देवाचेर ताच्या आंगार हात धरून हांवें मागणी सुरू केली आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें ब्रदर प्रकाशान ते रिपीट करते रावले. ताका गूण जाय सर हांव ते मागते रावलें आनी तागेले ते गूण बी जाले आनी तो थंयची न्हीद पडली ताका. ते म्हाका करता 2-2.5 जाले. इतले व्हडा जाप केले धन्य देवा काळजांत हांव अर्गां भेटयतां. तशेंच म्हाका साक्स दिवंक लेट जालेल्याक हांव पश्चाताप पावता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमाक देव बरो आशिर्वाद वतून म्हणून मागता आनी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. थँक्यू जीसस. अर्गां तुका सुम्या जेजू गळाक तुका सुम्या जेजू हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयाळतान उलयतां आनी हांव म्हजी टेस्टामणी दिवंक आशेतां. म्हज्या सुनेक डिस्काचे प्रॉब्लम आशिल्ले तशें ताका उठोवंक आनी जायनाटलें बसोवंक जायनाटलें. डॉक्टरान सांगलें ताका ऑपरेशन करीचे ऑपरेशनाची गरज आसा म्हूण. तशें हांव ब्रदर प्रकाशचे मागणें दिसाक 3 फावटी आयकतालें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ताचे नोव्हेंबराचे 9 तारखेर ऑपरेशन जालें आनी आतां 2 दिसांनी ताका डिस्चार्ज जालें आनी आतां तें बरें आसा आनी कामाक येता. येद व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां
आनी आमकां हें मागणें करूंक ब्रदर प्रकाशान आनी तांच्या टिमान मागण्याची वळख करून दिल्ल्या खातीर हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी तांच्या खातीर सदांच हांव मागता आनी तांच्या मिसां उपरांत तांकां बरें मेळोवन दी म्हणून हर एक हजार लोकांक तांणी बरेंपण करून आमकांय बरें केल्ल्या खातीर काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच आनी एक म्हजी टेस्टामणी दिवंक हांव शेतां. म्हज्या भयणीच्या भुरग्याक कोंकली आसली, ताका 2 वर्सां प्राय डॉक्टराची वखद हाडल्यार कोंकली रवनाटली. तशेंच हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें, ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें सदांच रिपीट करनासलें म्हज्या तोंडान भायर भितर येताना. तशें ताची कोंकली आतां कंप्लीट गूण जाल्या, आतां तें हुशार आसा. येदें व्हडलें अजाप आमच्या कुटुंबांत जाल्ल्याक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक आमी बरें मागता. सदांच तांकां देवाची बेसांवां धरण मापान पडोवन दी म्हणून हांव मागतां. Alleluia, alleluia, alleluia. I'm Asha and I'm calling from the States. I would like to give testimony regarding my mammogram. On May 18th, I went for my regular mammogram screening, and 2 days later, the doctor called to advise that they see some mass in the left breast and that they need to do further diagnosis, and I need to get an appointment to take a radiology and an ultrasound scan done. On May 23rd, I sent a petition to Divine Mercy team requesting to pray for me and to send me the word of God. They asked me to repeat Isaiah 48 verse 17 and Psalm 95 verse 7. I repeated the word of God, and on July 8th, I went for my radiology and ultrasound scan. They took a long time to do it, like they could see a mass, but after they did it, they came back to me saying, everything is clear, there is no mass as we thought, it's just the fluid retention. All praise and thanks to our Lord Jesus Christ. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. I would like to thank Brother Prakash and the Divine Mercy team for praying for me and for all the miracles that has happened in my life. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Glory to you, Jesus. I am from Dubai. I want to give testimony about my brother and sister-in-law. They have married for 6 years. They don't have kids. Every day I was reciting the word of God, which taught by Brother Prakash in prayers. Lord Jesus, bless them now. She is now 5 months pregnant, and my cousin as well pregnant after 4 years of marriage. Now she's 3.5 months pregnant. And my brother and my other testimony, I had numbness in my back from long time. After last Friday, after 3 p.m. prayer, it getting better. And other testimony, one of the news I saw in Facebook, mother was crying to Jesus to save her child in front of the cross. That baby also recovered. I had so many financial and other problems also. Lord Jesus is with me and opened the ways also to solve. I thank Brother Prakash and entire team for guiding us towards the Lord Jesus and His words. And I pray Lord Jesus to shower blessing upon them and the entire family also. Glory to you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia, alleluia.